Hello everyone, welcome to Videsh classes. या व्हिडिओने मी हिस्ट्री ऑफ गोवा अंडर 11th युनिट गोल्डन एज ऑफ द गोवा कदम यांच्या रिलेटेड या व्हिडिओ थ्रू आम्ही लर्न करतले. So in the beginning, introduction part, the Kadam dynasty ruled Goa from 960 common era to 1310. Okay, so या टाइम पिरियडान त्यांच्यानी गोवाचेर रूल केल्लो. Okay, so actually कदम रूलर्स जे असले ओरिजिनल फ्रॉम कर्नाटक. आफ्टरवर्ड्स मागीर जेन्ना गोवान रूल करपाक लागले मागीर ते हांगासर इन अदर वर्ड वी कॅन से ते सेटल जाले. सो ही आमची विच इज द नेटिव्ह डायनेस्टी ऑफ गोवा जर विचारली जाल्यार ती कदम रूलर्स. ओके, नेक्स्ट, their rule is considered the golden age of medieval Goa because of political stability, economic prosperity, cultural development and maritime trade. So कदम रूलर्स जे असले त्या टाइम पिरियडाक गोल्डन एज म्हटल्या. ओके, सो कदम रूलर्स असले ते जेन्ना रूल करताले ते टाइम पिरियडाक गोल्डन एज म्हटले बिकॉज हांगासर रिजन्स दिले पळय पॉलिटिकल स्टेबिलिटी. हेजो मिनींग कितें की गव्हर्मेंट जो आसलो सो गव्हर्मेंट जे रुल्स रेग्युलेशन काडटालो कितें लॉज असले ओके हे सगळे लोक जे असले ते सिस्टमॅटिकली फॉलो अप करताले. सो तेंची सो गव्हर्मेंटाची जी फंक्शनिंग जी आसली ओके ती एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा ते रन स्मूथली जाताले. ओके, म्हणजे सगळे लोक पिसफुली रावताले. सो सगळे रिलीजन कल्चर जे आसा ओके तांकां तो सपोर्ट करतालो. ओके, सो तेज्या खातीर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ओके सो तेंचो कंट्रोल जो लोकांचेर आसलो तो बरो आसलो. नेक्स्ट, इकॉनॉमिक प्रॉस्पेरिटी ओके फायनान्शियली सुद्धा ग्रो जाली. ओके, गोवान जे लोकांची लायफस्टायल जी आसली ती चेंज जाली. ओके, सो इकॉनॉमी म्हणजे फायनान्शियल जर कंडिशन जर बरी आसा जाल्यार ऑब्वियसली जो रुलर आसलो तो सुद्धा तांकां बरे फॅसिलिटीज प्रोवायड करतलो. ओके, सो इकॉनॉमिक प्रॉस्पेरिटी म्हणजे कितें इन्कम सुद्धा फायनान्शियली सुद्धा स्टेबिलिटी जी आसली गोवाची त्या टायमार इन्क्रीज जाली. नेक्स्ट, कल्चरल डेव्हलपमेंट कल्चराकूय डिफरंट ताका सपोर्ट करतालो. ऑल्सो एज्युकेशन आर्ट ओके तांकां सुद्धा तो सपोर्ट करतालो. सो तितून सुद्धा डेव्हलपमेंट जाले. एंड मॅरीटायम ट्रेड आनीकूय दुसरे दुसरे कंट्रीन ट्रेड डील ही जावपाक लागली. ओके, सो तेज्या खातीर हो टाइम पिरियड जो आसा तो गोल्डन एज म्हटलो. ड्युरिंग दिस पिरियड गोवा बिकम वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट किंगडम ऑन द वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया. ओके, सो गोवा हो इम्पॉर्टंट किंगडम जालो त्या टायमार बिकॉज त्या टाइम पिरियडाक बरी डेव्हलपमेंट जाल्ली. ओके, नेक्स्ट, वाय इट इज कॉल्ड द गोल्डन एज. सो द कदंबा पिरियड इज कॉल्ड द गोल्डन एज ऑफ गोवा बिकॉज ऑफ स्ट्रॉंग अँड स्टेबल ॲडमिनिस्ट्रेशन. जशें हांवें तुमकां पॉलिटिकल स्टेबिलिटीचे अंडर सांगलें सगळ्यांक इक्वली ट्रीट करप स्मूथली फंक्शनिंग सगळे करताले म्हणजे ॲडमिनिस्ट्रेशन वर्क सगळ्यांक इक्वली डिवायड केल्लो. नेक्स्ट, ग्रोथ ऑफ ट्रेड अँड कॉमर्स डेव्हलपमेंट ऑफ पोर्ट्स प्रमोशन ऑफ आर्ट लिटरेचर अँड एज्युकेशन सगळे ह्या पॉईंट थ्रू कवर झाले. नेक्स्ट, कन्स्ट्रक्शन ऑफ टेम्पल्स सुद्धा तेंच्यांनी बिल्ड केले. पीस आनी प्रॉस्पेरिटी ओके सगळ्यांक इक्वली ट्रीट केले उपरांत थंयसर कॉन्फ्लिक्ट केन्ना जावचे ना. सो कॉन्फ्लिक्ट सुद्धा जाले जाल्यार ते बऱ्या भशेन हँडल करताले ड्युरिंग द कदम्स रूल. नेक्स्ट, इम्पॉर्टंट रूलर्स. सो ड्युरिंग द कदम रूलर्स टायमार जे एडमिनिस्ट्रेशन वर्क हँडल करताले ओके सो जो मेन लीडर असले ओके ते कोण असले. ओके, सो फर्स्ट शस्तदेवा वन फाउंडर ऑफ गोवा कदम डायनेस्टी. ओके, सो शस्तदेवा जो वन आसा तेणी मेन कदम डायनेस्टी आसा ती फाइंड आउट केलेली. नेक्स्ट, एस्टॅब्लिश कदम रूल इन गोवा. सो गोव्यान सुद्धा कदम डायनेस्टी ऑर वी कॅन से अंपायर जो असलो ओके तो हाडपी जो असलो तो शस्तदेवा वन. जयकेशी वन हेजो टाइम पिरियड 1050 to 1080. So one of the greatest Kadam rulers. So Jaykeshi one. He expanded the kingdom. So main point to be note down करायचं Kadam dynasty जर expand कोणी केलं okay during whose rule झालं तर Jaykeshi one. He strengthened administration. Next, encourage trade with Arab merchants. Next, Jaykeshi two ruler. Okay, first Shastadeva, second Jaykeshi one, third Jaykeshi two. He continue the prosperity of the kingdom. Okay, so same way तो हँडल करपाक लागलो जशे प्रिवियस जे रुलर आसलो लायक जयकेशी शस्तदेवा जे असले ओके तसोच तो हँडल करतालो. He also supported religion, culture and public welfare. So next, administration, efficient system of administration. So बऱ्या भशेन सगळे मॅनेज ते करताले. Kingdom divided into provinces, district and villages. So हे ऑलरेडी हांवें प्रिवियस व्हिडिओ तुमकां सिमिलर थिंग्सूच मेळटले. सो परत परत ते एक्सप्लेन करिना फक्त भितून तुमी नोट डावन करात की कोण रुलर आसलो मेन तेंच्यांनी कितें परफॉर्म केलें खंयचो टाइम पिरियड आसलो ओके सो तितले तुमी नोट डावन करात. Next, village assemblies help in local administration and proper collection of land revenue and maintenance of law and orders. So village assemblies help in local administration. जे village जे कोण
विलेज ॲडमिनिस्ट्रेशन वर्क हो डिवायड केल्लो टू द लोकल ऑफिसर्स. सो तेंचें काम आसलें टू मॅनेज द विलेज, जो कितें ट्रेड चलतालो विलेज ऑर मार्केट. ओके, सो विलेज कितें विलेजान जें मार्केटींग चलतालें, ओके, टॅक्स कलेक्ट करप, लँड रेवेन्यू, हें सगळें ते लोकल ऑफिसर्स आसले ते मॅनेज करताले. आनी लॉ एंड ऑर्डर सुद्दां जो आसलो तो प्रॉपरली मेंटेन म्हणजे हँडल करताले. नेक्स्ट इकॉनॉमी. एग्रीकल्चर वॉज द बॅकबोन ऑफ द इकॉनॉमी. सो मेन इनकम जो मेळटालो तांकां पळय, ओके, डिलींग द गुड्स. सो गुड्स आसले ते गेटिंग फ्रॉम द एग्रीकल्चर. Major crops like rice, coconut, American nut, spices, and inland and overseas trade flourished. Goa became an important trading center on the Arabian Sea. It ended. Okay, त्या टायमार मेन इम्पॉर्टंट ट्रेडिंग सेंटर जो आसलो तो गोवा आसलो. ट्रेड एंड पोर्ट्स. गोपाकापट्टनम बिकेम अ मेजर पोर्ट. सो त्या टायमार कदम डायनेस्टी रुलिंग टायमाचेर मेन जो पोर्ट आसलो तो गोपाकापट्टनम. ट्रेड विथ अरेबिया, पर्शिया हांच्या वांगडा ते ट्रेड करताले, एज वेल एज ईस्ट आफ्रिका एंड श्रीलंका. मेन गुड्स एक्सपोर्ट जाताले ते स्पायसीस, रायस, कोकोनट, एरेकनट आनी कॉटन. रिलीजन. द कदम्स मेनली फॉलो शिविझम, वर्शिप ऑफ लॉर्ड शिवा. सो शंकर देवाक ते खूप मानताले. They also respected Vaishnavism, Jainism and Buddhism. Built temples and granted land to religious institutions. Next, culture and literature. So encourage Kannada and Sanskrit. So they language which follow up करताले Kannada and also supporting Sanskrit. Issue inscription in both languages. So कितें तेंच्यांनी जर बिल्ड केले और कितें सपोज जर तेंच्यांनी असो इन्सिडेंट जालो, सो तेंकां तो मार्किंग करपाक जाय, म्हणजे इन अदर वर्ड्स इन्स्क्रिप्शन करपाक जाय, म्हणजे तेजेर बरोवपाक जाय जाल्यार ते दोनूय लँग्वेज यूज करताले, कन्नड एंड संस्कृत. लायक स्टोन कार्विंग. Also, they supported poets and scholars, promoted music, dance, and temple architecture. Next, architecture is a meaning तेंच्यांनी तेंच्या रुलिंग टायमार कितें बिल्डअप केला. ओके, सो त्यापैकी इम्पॉर्टंट टेम्पल असोसिएट विथ द कदम पिरियड इन्क्लूड. सो इम्पॉर्टंट टेम्पल्स जी इन गोवा प्रेझेंट आसा ती तेंच्यांनी त्या टायमार बिल्ड केल्ली. सो महादेव टेम्पल, तांबडी सुर्ला, कदम स्टायल ऑफ आर्किटेक्चर. सो तो जे तांबडी सुर्लाचे टेम्पल आसा महादेवाचे, सो ते टेम्पल कदम रुलर्स तेंच्या त्या टायम पिरियडान तेंच्यांनी ते बिल्ड केल्ले. सो हे एक फेमस टेम्पल आसा एट तांबडी सुर्ला. Many temples were built using black basalt stone and simple and elegant designs. So हे यूज करताले ते. ओके, सो स्टोन जे आसा ब्लॅक बेसल्ट स्टोन आणि डिफरंट अशी डिझाईन ते यूज करताले ड्युरिंग द आर्किटेक्चर ऑफ टेम्पल्स. नेक्स्ट, इम्पॉर्टन्स ऑफ द गोल्डन एज. गोवा बिकम प्रॉस्परस कोस्टल किंगडम. हे ऑलरेडी पहिले आम्ही. मॅरीटाईम ट्रेड एक्सपांड, एग्रीकल्चर इरिगेशन इम्प्रूव्ड, आर्ट, लिटरेचर, रिलीजन, आर्किटेक्चर फ्लरिश. Kadamba laid a foundation for Goa's culture identity. So हे ऑलरेडी पहिले आम्ही इन द बिगिनिंग. नेक्स्ट, डिक्लाइन म्हणजे कदम रुलराची पावर जी असली और जी रुलिंग एरिया असली ती हळूहळू त्यांची पावर जी आसा, ओके, सो ती कमी जायत गेली. सो कदम द कदम किंगडम विकन बिकॉज ऑफ रिपीटेड इन्वेजन्स. सो इन्वेजन म्हणजे कोण ना कोण तेंचेर अटॅक करीत असलो. ओके, जो पावरफुल सपोज कोणाचो अंपायर असलो और किंगडम कोणाचो असलो ते अटॅक करताले, बिकॉज गोवा हो इम्पॉर्टंट ट्रेडिंग सेंटर जाल्लो त्या टायम पिरियडा खातीर. सगळेच जाणांक तो जी गोवा जे पोर्ट आसा वी कॅन सी एरिया जी आसा ती तांकां कॅप्चर करपाक जाय आसली. सो इन्वेजन म्हणजे कोण ना कोण अटॅक करीत रावतालो. Next, in 1310 Common Era, the Delhi Sultanate under Malik Kafur invaded the region. So 1310 त्यांची पावर जी असली ती सोपली ऑफ कदम डायनेस्टी आणि मागीर टेक ओव्हर केले दिल्ली सुलतानेट. ओके, त्याचे नाव असले मलिक कफूर. Later, Goa came under the control of the Vijayanagara Empire and the Bahmani Sultanate in different periods. So मागीर यांचा टाइम पिरियड जालो कदम डायनेस्टीचो. मागीर विजयनगर अंपायरान कॅप्चर केलो. ऑल्सो द सम पार्ट ऑफ बहामनी सुलतानेट यांच्यानी कव्हर केलो. नेक्स्ट, इम्पॉर्टंट पॉइंट्स जे आम्ही या व्हिडिओ थ्रू याद दवरपाक जाय. गोल्डन एज जी असली इन गोवा ऑफ विच डायनेस्टी विचारले जाल्यार ते कदम रूल. पिरियड जो असलो तेंच्यांनी कॅप्चर केल्लो तो 960 to 1310. ग्रेटेस्ट रुलर जयकेशी वन, फाउंडर ऑफ कदम डायनेस्टी. शस्तदेवा वन. इम्पॉर्टंट पोर्ट जो ड्युरिंग कदम डायनेस्टी असलो तो गोपाकापट्टनम. मेन रिलीजन ते फॉलो करता ते शिविझम. लँग्वेज कन्नड अँड संस्कृत. फेमस टेम्पल महादेव टेम्पल एट तांबडी सुर्ला, तो तेंच्यांनी बिल्ड केला. ओके, सो हे आम्ही पहिले अबाउट द कदम डायनेस्टी. सो इन नेक्स्ट व्हिडिओ नेक्स्ट थिंग आम्ही कव्हर करूया.